हिंदूंचेर अत्याचार आसा चालू ते आमची म्हण आसा ते प्रमाण थोडे जात्यान आसा आनी थोडे सुपान आसा। उर्वरीत देशातले सगळे हिंदू किंवा अन्य जगातले हिंदू हे सुपात आसा म्हणपाक हरकत ना, ते फाल्यां जात्यान तेंची जागा आसा। हे लक्षात घेवन ही जी जिहादी मेंटॅलिटी आसा की सगळें जग हे इस्लामीकरण करप ह्या मेंटॅलिटीन ते विसावल्यात आनी ताका लागून आख्खो हिंदुस्तान हो मुसलमान कंट्री करप हे तेणी ठरयल्लें आसा। हे फक्त हिंदुस्तानानूच न्ही तर जगात सगळी कडेन इंग्लंडात पळयात तुमी, फ्रांसात पळयात, जर्मनीत पळयात, सगळ्या ह्या देशांनी तांकां जांकां ह्या मुसलमानांक आश्रय दिल्लो थंय ते म्हणटा आतां इंग्लंड हें इस्लामीक कंट्री जावपाक जाय म्हणून ही तेंची व्हडली मागणी आसा। आनी इतली मागणी करून रावना तर थंयच्या ख्रिश्चन बांदवांचेर सुद्दां ते तेंचे सरतनसे जुदा करतात, थंय ते महिलांचेर बलात्कार करतात आनी रस्त्याचेर तांकां उडयल्ले आमी पळयल्लें आसा। सो ही सगळ्या जगाची जी एक समस्या जावन आसा ही भारताची समस्या जावन आसा, आमची गोंयकारांची आनी फोंडेकारांची समस्या जावन आसा। आनी हाका जर तोंड दितलें जाल्यार आमी आमच्यो सगळ्यो जाती पाती काती प्रांतभेद भाशाभेद सगळ्या प्रकारचे भेद विसरून सगळे हिंदू हे बंधू बंधू अशे एकठांय येवपाक जाय आनी तांकां तोंड दिवपाक जाय। आनी तोंड दिवपा खातीर आमी सगळ्यांनी संघटीत जावपाची गरज आसा। ही जिहादी मेंटॅलिटी जी आसा, लव जिहाद आसा तेंचो, लँड जिहाद आसा, बिजनेस जिहाद आसा, हे जिहाद पळयत जाल्यार हे बुरशे हे त्या तोंडान उदक घेता आनी देवाक घालपाच्या हाराचेर थुकतात, हे ज्यूस आमकां पिवपाक दितात तितून भितर हे मुततात। इंग्लंडान भितर त्यांनी आपली स्टूल आपले जे संडास आसा ती त्या तेंच्यांनी खावपाच्या पदार्थान घालून तांकां खेळयले। ही तेंची सगळी बुरशी मेंटॅलिटी आसा, ही जर कंट्रोलान हाडटले जाल्यार तांकां पांयां सकयलूच दवरचें पडटलें, थेटचें पडटलें। सो हे सगळ्यांनी आमी लक्षांत घेवन आमची इतल्या दिसाची सहनशीलता, इतल्या दिसांची मृदुता, इतल्या दिसांची आमचे स्वागताक करपाची मेंटॅलिटी हिंदूंची ही हे भितरेपण न्ही हें लक्षांत दवरचें तेणी। आयज हिंदू जागो जाल्लो आसा आनी तांकां कशा पद्दतीन तोंड दिवप ह्या संबंदीत आयज ते तयार आसा। 1947 हिंदू वेगळो, एका गालार थापट मारल्यार दुसरो गाल मुखार करपी, आयज तेजे विटेक दगडान उत्तर हिंदू दिवपा खातीर तयार जाल्लो आसा। आनी बजरंगी आमचो आनी आमचे सगळे तरणाटे हे त्या दृश्टिकोनांतल्यान तयार आसा। आनी म्हणून आमी सगळ्या हिंदूंक आव्हान करता की तुमी तुमच्यो ज्यो सगळ्यो वस्तू खरेदी करपाच्यो आसात त्यो तुमच्या धर्माच्याच मनशा कडल्यान खरेदी करप। हे मोठे आर्थीक बहिष्कार हेंचेर घालपाक जाय। आमच्या बोल्सांतले पयशे काडटा आनी आमच्याच खऱ्यान भितर हे बिगडयतात। सो हे जे गजाल आसात ही गजाल आमी बंद करपाक जाय आनी सगळ्या हिंदूंनी संघटीत जावन हिंदू दुकानदार आसात आनी आपल्या दुकानाच्या मुखाचेर हिंदुत्वाची आपल्या नांवाची पाटी किंवा आपल्या गल्ल्याच्या फाटल्यान आपल्या देवाचो फोटो अशा पद्दतीचे कितें तरी हिंदू प्रतीक हे दाखोवपाक जाय, जाका लागून ग्राहकाक कळटलें की हय हो म्हगेलो मनीस, हांवें हांगासरल्यान खरेदी करपाक जाय। सो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमची हिंदूंची जागृती चालू आसा, हिंदूकूय सगळ्यांक आव्हान आसा आनी ह्या बिजनेसान भितर सगळ्या तरणाट्यांनी सुद्दां देंवचें। आयज पर्यंत जी मेंटॅलिटी जी शिक्षणांतल्यान मेळ्ळी आहे व्हायट कॉलरची ही आमी भायर उडोवपाक जाय आनी प्रत्येक ह्याका वेवसायाक आनी कामाक एक प्रतिश्ठा आसा हे आमी परत एकदां सगळ्यांक दाखोवन दिवपाक जाय। सगळ्या तरणाट्यांनी आमी अशा ह्या वेवसायान भितर उतरपाक जाय। आपले जे वेवसायाची दुकानां आसात, घर आसात, जागा आसात ती कोणाक दुसऱ्याक दिवया नाका, कळ्ळें न्ही। आनी म्युनिसिपालिटीनी सुद्दां त्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार करपाक जाय की जाका दिल्यार तोच धंदो करता की ना, नाजाल्यार तेजे कडल्यान ती जागो घेयात परतो दुसऱ्या गोंयकारांक दियात। सो अशा पद्दतीन ती आनी कोणाक तरी सबलीज करपा खातीर दिवची न्ही, हाचे खातीर सुद्दां सरकारान आनी सगळ्या नगरपालिकांनी पंचायतींनी लक्ष घालचें आनी सगळे गोंयकार हे वेवस्थीत आपलो धंदो करपाक उबे रावंक शकतले हेच्या खातीर ज्यो स्किमी करपाक जाय, जी मदत करपाक जाय तांकां, जे सहाय्य करपाक जाय ते त्या संस्थांनी सगळ्यांनी करचें। आनी ह्या 19 तारखेच्या ह्या रॅलीत आनी सभेत प्रचंड संख्येन सगळ्या गोंयकारांनी येवचें आनी एकवट दाखोवचो, जाका लागून आमच्या आवय भयणींक घरा कडेन सुशेगाद न्हिदपाक मदत जाता। जय श्रीराम। सध्या बांगलादेशाची परिस्थिती असा
बांगलादेशान मोठ्या प्रमाणात साधारण जुलय ऑगस्ट म्हयन्यात तेंची जी पंतप्रधान आसा तिका देश सोडून पलायन करचें पडलें आणि ताजे नंतर जी बांगलादेशान परिस्थिती उद्भवली ती म्हणजे मोठ्या प्रमाणात हिंदूंचेर अत्याचार जावप करप मायनॉरिटी म्हणून थंय जर पळयलें जाल्यार हिंदू हे मायनॉरिटी आसा, जैन आसा, बुद्ध आसा, सीख आसा, ते सगळ्यांचेर मोठ्या प्रमाणात अत्याचार महिला जे आसा ते वयाचा विचार न करता साधारण 7-8 वर्सांपासून ते 70-80 वर्सांपर्यंतच्या सगळ्या महिलांवर मोठ्या प्रमाणात अत्याचार बलात्कार आणि तांकां मारप अशा प्रकारच्यो ज्यो कारवायो ह्यो बांगलादेशात आसा सगळ्या जगभर आसा आणि त्याच प्रमाणे आमच्या देशात सुद्दां जी परिस्थिती आसा हाजे विरोधात सगळ्या हिंदूंनी एकठांय येवपाची गरज आसा असो विशय मुखार आयला. हिंदू रक्षा समितीन 10 डिसेंबराक अशा प्रकारची एक मिटींग आपली. त्या मिटिंगेंतल्यान एक कार्यक्रम फुडें आयला तो म्हणजे एक व्हडली रॅली फोंडे शहरान आयोजीत करप. जी रॅली 3:30 वरांचेर कला मंदिरा पासून सुरू जातली. ती फोंडा बस स्टँडार येतली, ओल्ड बस स्टँड, आणि फुडें एक जाहीर सभा. ह्या जाहीर सभेत संबोधीत करपाक हैदराबादच्यो ज्यो हिंदुत्ववादी नेते आसा, माधवीलता, ज्यो ओबीसीच्या विरोधात लोकसभेक कॅन्डिडेट आशिल्ल्यो, हांचें संबोधन जातलें, हांचें भाशण जातलें. ह्या प्रिंट मिडिया त्याच प्रमाणे इलेक्ट्रॉनिक मिडिया तर्फे म्हाका सगळ्या हिंदू हितचिंतकांक आव्हान करपाचें आसा की व्हडा संख्येन ह्या रॅलीक त्याच प्रमाणे सभेत सहभागी जावचे आणि हिंदूंची एकजूट दाखोवची. ज्या प्रकारचे अत्याचार सगळे जगभर चल्ल्या हिंदूंचेर, हाच्या विरोधात एक आवाज करून ताच्या विरोधात उबें रावप आणि एक शक्ती म्हणून फुडें येवप हाचे दृश्टीन हो सगळो प्रयत्न आसा. हिंदू रक्षा समितीन त्या हातूंत फुडाकार घेतला.